जे आतां आमी एक इश्यू घेतलेलो, जे आमचे गोंयची भावां कशी त्रास करता, जे पंचायत बेतोडीची पंचायत, तशें आनी एक सेम इश्यू आसा जो सेम तेंचे गाडो आसा तांकां नोटीस येयला की इलिगल म्हणून. अरे बाबा, हांव पंचायती सांगूंक सोदता इलिगल कितें? जेन्ना आयज इतली इलिगल हांगा तुमी आयज बेतोड्या बसयला की दत्तगड आसा, हांगा गणेश नगर आसा, आशें आसा, अरे ते इलिगल तुमी काडटे केन्ना काडटले? आनी आयज एक बारीकसो गोंयकार एक बारीक धंदो करता जाल्यार तुमी तांकां त्रास करता मरे. अशें समजनाका की तुमची बाबा आमचे कडेन इलिगल ना म्हणून जे पंच सरपंच जावं कोण आसा तेंगे तुमगे सगळे आमगे आजी कडेन A to Z आमी नोटीस करून दवरले आसा. आनी एक्चुअल कितें आसा ते आई विचारात बाबा तांकां कशें त्रास जाता ते. आतां आमगेलो हो गाडो आसा, तो गाड्याचेर आमी कितें एक हें करता, भाजी पाव कितें दिता, मिरची भजी वडा पाव अशें दिता आनी आमी आमचें पोट भरता. तें पोट भरता म्हणटना आमकां पंचायतीच्यान नोटीस काडला की तुमी मातशीशी आमी इल्लीशी पावसा खातीर शेड केल्ली आसा ल्हानशी, ती शेड वयल्यान काडा. आतां शेड जर काडली जाल्यार आमची कोणी आतां खावपाक कितें येयला ते खंय उबे रावन खातले अशें हांवें पंचायती कडेन एक प्रश्न केलो. ते सांगता ते आमकां लागना, तुमी गाडो बेश्टो दवरान तुमकां कांयच करपाक मेळचें ना कितें. पूण आतां आमचे अशें कशें जातलें 7 दिसां भितर ते पत्रे काड म्हणून सांगलां वयल्यान शेड घातला ती इल्लीशी कितें. शेड काड आनी मागीर तुका आपूण हें करता, नाजाल्यार तुमकां आमकां गाडो दवरपाक दिवपा ना, आमी मोडून उडयतले गाडयो अशें म्हणून आमकां सांगलेलें आसा. 7 दिसांची आमकां नोटीस दिल्ली आसा. म्हणून आमी आतां गोंयकारांनी करपाचें कितें आनी वचपाचें खंय आनी कोणाक सांगपाचें हें म्हाका कांयच कळना. आमी कोणाक सांगूंक शकना. आतां पंचायत जावं कोणे आमदारान बीन तुमकां हें बंद करतकीर कितें जॉब बी दिता कितें सांगलां? जॉब खंयचो जॉब आसलेलो जॉब गेला म्हाज्या चेड्याचो. चेडो म्हाजो ITI टिचर आशिल्लो कितें. 8 वर्सां ताणें सर्वीस केली. 8 वर्सां सर्वीस करून तेका तेजे फाटल्यान 2 वर्सां भुरग्याक कन्फर्म केलो आनी तेका हें केलो कितें. तेका जॉब दिवना, तेका फिक्स करूं ना म्हणून तो जॉबाचो तेका हें केलो. परत इंटरव्यू दिल्ली, पास जाल्लो, परत तेका इंटरव्यू पास जाल्लो तेका परत आपोवना. सगळे तेचो पास जाल्लो बी आसा तो फाटल्या इलेक्शना टायमार. इलेक्शन आसा म्हणून तेका हें केलो कितें. मागीर इलेक्शन जालें काय पळोवया आमी. पास बीस जाला, सगळे पेपर तेजे कडेन आसा हेजे ITIचे चेड्या कडेन. इंटरव्यू दिल्ले हे केल्ले. 8 वर्सां तेणी 4 वर्सां कितें हांगा केली काकोड्या, मागीर फर्मागुडीर केलें आनी बिचोले केलें. आतां तुमचे हांगा बेतोडा गांवांत भरपूर इल्लीगल स्क्रॅप यार्ड आसा जावं फ्रूट वेंडर आसा, फळां घेवन बसता आउटसायडर, सगळे बसता. तेजेर कितें म्हणणें तुमचें? तें हांवें पयर वचून पंचायती कडेन उलयलें. आमकां तुमी NOC दिवपा आनी आमकां तुमी कार्ड म्हणटा जाल्यार हे बाकीचे पळय रस्त्या कुशीक जे घेवन आसा, फळां विकता, भायले लोक येवन कोण अडसरां विकता, कोण आनी कितें करता, तांकां तुमी विचारूं शकना. आनी बेतोडा सुद्दां अशे गाड्यो आसा आमच्या घरा कडेन वयतना रस्त्यार तेंकून आसा, तांकां तुमी कांय म्हणूं शकना. गाडी वयतना थंय एक्सिडेंट जाता, भरपूर एक्सिडेंट जाता आनी आमचे इतलें आसून तुमी आमकां हें करता. आमकां जॉब दिया, म्हाज्या चेड्याक जॉब दिया. म्हाजो फाल्यां हांव गाडो बंद करता. आशिल्लो जॉब म्हाज्या चेड्याक दिवपा जाय. आशिल्लो तो 8 वर्सां केल्या जॉब तेणें ITI केला, सगळें तेजे कडेन प्रूफ आसा. आनी कित्याक ताका कन्फर्म करूं ना तेंवूय आमकां कळपाक जाय. गोंयकारांक जॉब ना भायल्या लोकांक जॉब मेळटा. गोंयकारांनी कळपाचें. आमी वयर वयचें पडलें. आमकां वयर कोण घेतलो, आमकां रस्त्या कुशीक बसपाक दितले? दिवचे ना. आमच्या गोंयकारांक जर तुमी सपोर्ट करिना जाल्यार आमी वचपाचें खंय आनी कोणाचें तोंड पळोवपाचें. आनी गाडो भर म्हाजो फोडलो, सगळ्या गाड्याची मेजां बिजां सगळीं मोडून उडयली, तोड फोड केल्या. सगळे म्हाजे कडेन फोटो काडलेले आसा. हांवें कंप्लेन करूं ना, पूण आयज हांव कंप्लेन करतलें. म्हाका तितलें हें जावना की म्हाका सांगलेलें पंचायतीन तुमी जर काडिना जाल्यार आमी तुमचो गाडो मोडून उडयतले, सगळे पत्रे बित्रे काडून उडयतले म्हणून सांगलेलें. आतां हे कोणें मोडलें आनी कोणें म्हाजें हें केलें, एक म्हाजें बॅरल व्हेलें उदकाचें कितें. म्हणल्यार आमी कशें कितें करपाचें तेंच आमकां कळना. आमी गोंयकारांनी वचपाचें खंय हें तरी आमकां मार्गदर्शन करा. तुमी बाबा हांगा रावनाका, तुमी आनी खंयी वचा कितें. इतलें तरी सांगचें पडलें ना. गोंयकारां भुरग्यां म्हाजे जॉब ना, जॉबा आशिल्लो काडला. म्हाजो घोव बरो ना, ताका पॅरलायज जाला. म्हाका परत घराचे वेळेस सून आनी हांव गाडो पळयता हांगा गाडयाचेर कितें. तें जर तुमी पोट भरपूर दिवपाक शकना जाल्यार आमी कितें करपाचें. आनी हें म्हाका कांय कळना. आनी हांव कितें करपाचें तें तुमी म्हाका हें दिया. म्हणजे कितें तरी ते आतां आईन पळय कशें सांगलें पळय, तिजो चलो एक खंय तरी कामां आशिल्लो आनी तो आयज बेकार आसा, ताका कामा वयलो काडले आसा. तुमी जो आयज गोंयकारांक जर कामा वयली काडटा, जो जॉब जर दिवपाक शकना, तर तुमी आमचो जो लोकल MLA तो कांयच यूजच ना, टोटल फेलियर जाल्ले आसा. आनी बेतोडीचे जे सरपंच पंच तांकां क्लियरली सांगूंक शकता की रिव्होल्युशनरी गोवन तुमचे इलिगलिटी जे आमचे कडेन आसा
मागीर मात म्हणनाका बाबा आमी तुमी गोंयकार जावन तुमची वाट लायली म्हणून. जर तुमी जर गोंयकारां जर सांबाळपाक शकना, जे मायग्रंट जे आयज भरल्या दत्तगड या खंय खंय गणेश नगर, तुमी हायवेचेर बसून तुमी जर तांकां काडिना आनी गोंयकारां जर तुमी नोटीस धाडून इलिगल काडटा, आमी तांकां रिव्होल्युशन सदांच तेंच्या वांगडा आसतले आनी तुमी मात सांगनाका की आमची वाट लायली म्हणून, आमचें नांव पिड्ड्यार केलें म्हणून. ताका लागून फायनली 2022 रिव्होल्युशनरी गोवन्स तुमकां कितें तें दाखयतलेच. पूण तरी पूण तुमकां एक क्लियर मेसेज दिवपाक सोदता, गोंयकारांक त्रास करनाका. आमी रिव्होल्युशनरी गोवन्स शिरोडा टीम आयज आमकां अशें कळोन येयलें, जेन्ना आमी बेतोडा आयले तेन्ना आमकां ते भावानीक आमकां इशू हायलायट केलो. कितें जालां की हांगा जे पंचायत आसा, जी बेतोडा पंचायतीन, की तांकां एक नोटीस हें काडल्या की तेजें हें जें शॉप आसा तें मोडपा म्हणून. हांव पंचायतीक सांगूंक सोदतां आनी विचारपाक सोदतां, आयज हे बेतोड्या गांवां हे दत्तगड जो गांव आसा इलिगल, तुमी तो केन्ना मोडपा रावल्या? जी भायल्या लोकां जे गोंयकार केल्या, जे 2 दिसांनी जे ट्रेनीन भरोवन येयल्या तांकां जे गोंयकार केल्या, अरे बाबा तांकां पयलीं मोडा. ह्या हायवेचेर इतली इलिगल चलता, स्क्रॅप यार्ड आसा, ते केन्ना मोडपा रावल्या? ते पयलीं मोडा आनी मागीर गोंयकारांक नोटीस काडा. गोंयकारां तुमी खंयची सायडीच्यान सेफ करना. आयज गोंयकारां पोट बसून शेणलेलें आसा. आयज एक जोडटलो बाबा, एक तेणें बारीक बिजनेस घातलो की आपलें कितें तरी पोट कश्ट करून कितें तरी खातलें म्हणून, तें बस तुमी गोंयकारांक काबार करपाक सोदता. खंयची सायडीच्यान जो सरकार आसा तें कांयच यूज ना. बाबा एक गोंयकाराक बाबा कितें तरी सेफ्टी कितें कायदो केल्लो जाय, जे गोंयकाराक जे त्रास जाता. गव्हर्मेंट जॉब ना तेन्ना, प्रायवेट जॉब ना तेन्ना, जेन्ना आयज स्वताच्या पांयाचेर उबी रावपाक सोदता, जाल्यार तुमी ताका चेपोवपाक सोदता. आनी ते भावा विचारया ते कितें जालें प्रॉब्लेम, तो कितें फेस करता, तो आमी तेजे कडेन विचारून घेवया. आतां हांवें कितें केलें, आतां 2 वर्सां हांव बेकार उरलो. लॉकडावन पडलेलें, 2 वर्सां जालीं लॉकडावन. लोव सदान गावडे, हांव बेतोडा वता तये वाड्यार. आनी आतां फर्स्ट लॉकडावन पडलेलें तेन्ना आमकां कंपनीन आमकां कामाक नाका म्हणून आमकां ब्रेक दिलो. तेन्ना हांव आतां 2 वर्सां हांव घरा कडेन बेकार आशिल्लो. हांगा थंय काम पळयलें, काम तर खंयच गावोन जालें लॉकडावनाक लागून. आनी मागीर कोरोना हेका लागून आमकां कंपनी सुद्दां घेवपाक फाटीं फुडें हें करपाक लागले ते. आनी हांव मडकय सुद्दां गेल्लो एनक्युबा गेलो जाल्यार थंय म्हणूंक लागले आतां सद्या वेकन्सी कांय ना म्हणूंक लागले. ताका लागून मागीर हांवें काम पळोवपाचेंच बंद केलें. मागीर अशेंच आईक हांवें एक दीस विचार केलो की हांव असो बारीक धंदो करूं काय म्हणून आईक विचारलें. आईन म्हाका सांगलें तूं फुडें सरता जाल्यार सर, करूया आमी बारीक धंदो जाल्यार बारीक धंदो, 10 रुपया जाल्यार 10 रुपया गावता तेजेरूच आमी समाधान करुया. आनी आतां आमी जाले आतां 4 म्हयने जाले म्हागेले सारके. महाशिवरात्र्याक चालू केल्लें दुकान. महाशिवरात्री चालू केल्लें आतां 2 म्हयने काम हांगा चलयलें हांवें दुकान. आनी मागीर कितें जालें, आतां पंचायतीन आमकां रोखडेंच हें आतां शेड पावसा लागून हांवें इमर्जन्सी शेड घातली, पत्र घातलेलें. आतां म्हाजे कडेन म्हाजे फाटीं फुडें म्हागे भावू ना आनी बापूय ना, पूण आमी काम करताले जाल्यार हांगा. फक्त आमी कितें आई आनी हांव, आई बाजाराक वयताली ती सुद्दां हांवें तिका दुकानार दवरलां. आनी आमचें आतां घराचो कितें खातलें जाल्यार सुद्दां आमचे कडेन इतली परिस्थिती ना की आमी पयशे आमी कितें करून दवरुया, पयशे सेव करून दवरुया, तें सुद्दां जायना. दिसोड्या आमकां 200 सुटना हांगा. इतले त्रास जाल्ले आसा. म्हागेल्या घर आजून पर्यंत मातयेचे आसा, ते सुद्दां आमकां भिंती सुद्दां कसरयल्ले आसा आमगेल्यो, त्यो सुद्दां पडपा येयल्या. हिंकां पंचायतीन आतां 1 म्हयनो जाला आतां आमकां नोटीस काडले पावसाक येयल्ले ते, आनी डायरेक्ट आमकां सांगता हांगासरचें पत्र काडा म्हणून. हांवें तोच आतां प्रश्न केलो सरपंचाक की हे आतां तर हांवें पत्र काडलें जाल्यार हांव कितें करूं काय म्हणून. हांगा हे गाडा पळय म्हागेलो पळय, हे गाड्या म्हागेलो कांयूच ना पळय. पळय हांगा हितून वडा पाव करूं शकना आनी कांय भितर कांयच करूं शकना. ते तुमीच पळया, दोळ्यांनी पळया पळय गाडो पळय केदो आसा तो. आनी सामान सुद्दां ना पळय, सगळें 5 रुपयाचें 10 रुपयाचें म्हागे सामान आसा हांगा. ते इतलें हें केलें आनी रिक्वेस्ट केली सुद्दां सरपंचा अशें अशें आसा रे. आतां पावसाक हें काडलें जाल्यार हांव कितें करूं. आई हांव घराक बसलो म्हणटा. ह्यो तो आतां म्हाका हें सांगलो म्हणून तो म्हाका आतां हे पॉयंटार आतां दवरून रावला की तूं पावसाक आपणाक म्हणल्यार कशें काय म्हणून. कोण आतां म्हणटा ह्यो सरपंच म्हणटा म्हाका. सरपंचाक हें सांगलें जाल्यार तो म्हाका सांगता परत रिप्लाय करता की तूं दुकान बंद कर म्हणून. तूं घर बसलें म्हणून आपणाक कांय प्रॉब्लेम ना, तूं डायरेक्ट बंद कर म्हणून सांगता तो म्हाका. आमी आतां बंद केलें जाल्यार आमचें खावपाचें कितें. आईय घरा हांव घरा आतां. आतां तेणें कितें तुका जॉब बी दिता म्हणून सांगला जॉब जालें कांय ना. हांव तेजे सरपंचा फुडें वचोन रडोन येयलो.
रोडोन येयली जाल्यार सुद्दां तो म्हाका सांगता तूं डायरेक्ट बंद केलें जाता म्हणून. हें कितें सरपंचाक उलोवप कितें? डायरेक्ट सांगूं जाता न्हू मातसो राव म्हणून. पावसाक थोडे दीस चली आनी मागीर तुका जाय जाल्यार हें कर म्हणून. मागीर आपूण फुडें कितें उलयता जाल्यार कितें सांगता म्हणून तुवें सांगूं जाय न्हू. तूं तर असो तर आमकां फाटल्यान घेता गोंयकार जावन तूं आमचो भितरचो सरपंच जावन तूं आमकां अशें करता जाल्यार आमी कितें करपाचें? कोणा फुडें वचपाचें? ते सुद्दां आमगे दुकानार पळय कांदा भजी काडटा, मिरची काडटा, बटाटा कापा आनी वडा आनी रस आमलेट काडटा, इतलें काडटा आमी. तेजेर सुद्दां कस्टमर येयले जाल्यार चडान चड कितलो 1 तर 1,500 जाता. ते आमगे सामान सुद्दां हाडपा आमचे कडेन पयशे नासता इतले. कितें करपाचें आमी हांगा? गोंयकार आमी म्हणटा थंयच उरले, कांयच ना आमचें. आं तुमचे कडेन सगळ्यांक गोंयकारा कडेन मागता, हेका तुमी सगळे फुडाकार घेवन पळया कितें एक्शन घेया आमकां.